हांव पार्टीचें काम करतात ताज्या भायर म्हज्या पार्टीचे असंख्य अध्यक्ष जनरल सेक्रेटरीज बारीक तशेंच कार्यकर्ते आसात ते आपल्या परीन काम करता. मुळात हांव कार्यकर्तो. बेगीन हांव मुख्यमंत्री मागीर हांव सदांच सांगता हांव पयलीं कार्यकर्तो. पार्टीचें काम करीत आयिल्लो आसा. म्हाका हें काम खूब आवडटा आनी ताका लागूनच म्हाका पार्टीचें बारीक सारीक जरी काम आसलें जाल्यार तें करपा खातीर हांव केन्नाच थकना आनी म्हाजें काम मातशें सायडीक दवरून सुद्दां पार्टीच्या कामांत हांव सहभागी जाता, कॉन्ट्रिब्यूट करता. म्हणून हांव वेगवेगळे कडेन प्रवास करीत आसता. गोंयांतल्या खंयसरूय म्हणजे ह्या कॉर्नराच्यान त्या कॉर्नराक मिटींग जरी जाली आसत जाल्यार ती अटेंड करता. कार्यकर्ते बूस्ट करप, कार्यकर्त्यांक तयार करप, कारण म्हाज्या सारकेलो युवा मोर्चांतल्यान कार्यकर्तो जर मुख्यमंत्री पदाचेर पावता जाल्यार म्हाजी इच्छा म्हज्यातले जे असंख्य गोंयांतले नवीन तरणाटे तरूण हे भारतीय जनता पार्टी कडेन येवचे. तांकां हांगासर संद आसा भारतीय जनता पार्टीत, कारण हांगासर लिगसी ना. म्हणजे तुजो बापूय आसलोच म्हणून तूं जाता अशें कांय ना हांगासर. कारण म्हाजो राजकारणांत तुकाय खबर आसा म्हणजे म्हाजो आय एम द सेकंड जनरेशन इन माय पार्टी. म्हजो पप्पा फक्त भारतीय जनता पार्टीचो सादो कार्यकर्तो जेणी मंडळाचो अध्यक्ष म्हणून पाळी मंडळाचेर काम केलां. हें करीत करीत तो खंय तर झेडपी पर्यंत पार्टी तिकेट दिली म्हणून जिल्हा पंचायत म्हणून निवडून आयलो. बट 1978च्यान जनता पार्टी आसली तेन्नाच्यान आनी 1991तल्यान भारतीय जनता पार्टी सुरू जाल्या उपरांत फर्स्ट डेच्यान म्हाका याद आसा मनोहर भाईची मारुती कार घेवनूय आमच्या घरा कडेन आयिल्लो आनी सालितूची मायन जेन्ना कॉलेप्स जाल्लें पप्पा फुडल्या सिटार भाई गाडी चलयता हांवें पळयलां प्रत्यक्ष. पप्पा सालितूच्या त्या मायनीर गेल्लो भाई आनी पप्पा आनी तेंच्यांनी ते प्रत्यक्ष पाळयेन आमच्या दोग जाण बुडून थंयसर एक्सपायर जाले. हो क्षण हांव विसरूंक ना. म्हणून सांगलें त्या खातीर 78 पप्पान निवडणुका लडयल्ली जनता पार्टीचेर.